भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तूं वावंक फावो जालें हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूंच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. 22व्या दिसाच्या बसवण्या खातीर देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया. हे बसवणेकी एझेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 16 घायल्लेचे गाय बांदतलो पिडेस्तांक हांव घट करतलो. घायल्लेचे गाय आज हांव बांदतलो आनी पिडेस्तांक हांव घट करतलो. एकडे आमचे दोळे धांपया. सकाळीच्या वेळा त्या देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ्य दिता बापा. एक बसवणी तुवें आमकां दिलें घायल्ल्याचे गाय हांव बांदतलो. बापा हर एक दीस आमचे गाय तूं बांदून आसाय. आमचो विस्व आमचो मोग करन आसाय. आमकां राखोवन आसाय. आमकां सांबाळन आसाय. तुजे विस्वास ही मोगान तूं आमकां भरून आसाय. बापा सर तुज्या उपकारा खातीर सर तुज्या बऱ्यापणा खातीर काळजांतावन आज आमी तुका अर्घ्य दिता वाकणटा दिनवासता आनी स्तुती करता. म्हज्या मोगाचे न्हू जाण एकल्यांक आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या मरिफात उदेशी फावो जावं दी. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू उतार म्हणटा की आज हे बसवणी एझेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 16 बरें बरोवन घेया. एक बसवणी बरोवन घेया कित्याक म्हणा बायबल आमकां गरजेचो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू 2 संगते वयर चड आनी चड आमी गमन दिवचे. 2 संगते वयर आमचे काळीज आज लासाचे. देवाच्या उतरां वयर आमचे काळीज लासाचे आनी येवक्रिस्तांत आमचे काळीज लासाचे. येवक्रिस्तांत म्हज्या मोगाचे न्हू हांव आरंभाकच तुमकां एक घडीच सांगता. एका तरणाट्यान दिल्ली टेस्टमनी ब्रदर हांव एक वायट संवेन सांपड नासलो. वायट बनकणी नासलो आनी कितले कोशिश केल्यार म्हाका काम मेळना जालें. हांवें दनपारचे 3 ते 4 आराधना पळोवंक सुरू केलें आनी हांव येवक्रिस्ताच्या मुखार सक्रामेंता मुखार वचून बसलो. ब्रदर हांव बसता आसतना सुमार 1 हप्तो कंटिन्यू इतले कुशालकाय म्हाका भोगताले की 1 हप्तो कंटिन्यू हांव वचून सक्रामेंता मुखार बसता. म्हाका वेळ आसा वचून आराधनाच्या चापलांत वचून आराधना बसतालो. ब्रदर हांव बसता आसतना ही संवयो म्हजे भितर थोडी संवय आसली. वायट संवयो आसली. थोडी संवयो म्हजे इतले कश्ट दिताले की कशें ही संवय म्हजेतून गेली म्हाकाच कळीत ना. 1 हप्त्या उपरांत म्हजें काळीज झाडां नासते. एक काळीज म्हजें हळवायन भरलें. ब्रदर 18 डेसा भितर हांव कितले
कितले ट्राय केला रे मेळानातली विसा 18 दिसा भितर देवान म्हाका फावो ती विसा हाडून म्हाका भायल्या गांवांतून पावयले. ब्रदर, देवान केल्ल्या एवक्रिस्तांतल्या त्या सोम्यान केल्ल्या उपकारांक हांव केदींच विसरना. आतां गी म्हजें काम जावंक आनी हर एक दिसा एवक्रिस्ताचें आराधन गान त्या सोम्याक हांव आराधन करते आसा. आनी जेन्ना एवक्रिस्त थंय म्हजी दिश्ट कांसयता आसतना म्हजें काळीज लासल्या बरी जाता. हांव एवक्रिस्ताच्या मोगान पडला. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव 18 वर्सां प्रायचेर आसता आसतना डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा त्या सुवात्यार रिट्रीट गेल्ल्या वेळार त्या पयल्या आराधनांत जेजून म्हजो पांय सारको केलो. मोठो आसलो आनी म्हजो पांय फुट्टालो, रगत भायर सरतले. त्या पांयाक जेजून घटाय दिले, बळ दिले. मात्र न्हय की म्हज्या मोगाचें न्हू आज हर एक सुवात वचूंक त्याच जेजून म्हाका घटाय दिला. कित्याक म्हळ्यार हर सकाळी आमी एवक्रिस्तांत एक जावन रावया. एवक्रिस्त सकत दिसान दीस आमी अनुभव करचे. एवक्रिस्ता द्वारे आमचे काळीज लासाचे बंद जायचे. नाजाल्यार संवसारी मोगाक, संवसारी खोट्यापणाच्या आशेक, संवसारी वोंदवण्याक, संवसारी ओडण्याक, काळोखाच्या पदवेच्या हातान आमचे जिवीत दिवन हर एक दिसा आमी दुखां रडोवन आमी खंती बेजाराचे जावन आसा. हर एक दिसा एवक्रिस्ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करीतले जायचे. कित्याक जो मनीस एवक्रिस्तांत एक जावन रावता तो केदींच फसचो ना या सांपडचो ना. कित्याक तो जिवीत दिवचो उंडो जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी परतून हांगा टॉकाचेर या. आमकां आज म्हणटा की एझेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 16 म्हणटा की सांडलेल्याक हांव सोदतलो, वाट सुकलेल्याक हांव पाटी हाडटलो, गायल्लेचे गाय हांव बांदतालो. गायल्लेचे गाय हांव बांदतालो म्हणटा की बापूर पिडेस्तांक हांव घट करतलो आनी घट आसत्यांचेर दोळे दवरतलो. हांव तांकां न्यायनितीक अनुसारण पोसतलो. हांव तांकां न्याय रितीक अनुसारान पोसतलो. परतून पळया एझेकिएल चॅप्टर 34 वर्स आमकां हांगा म्हणटा की 11 कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव म्हज्या बकऱ्याक सोदून वेतालो, हांव म्हज्या बकऱ्याक सोदून वेतालो आनी तांची जतनाय घेतालो. हर एक तुवें देवाक उलो मारिना जाल्यार, तुवें देवाक उलो मारिना जाल्यार, तुवें देवाले मागना जाल्यार देव तुज्या आदाराक येता. तुवें मागल्यार मात्र दितलो देव न्हय. देव विस्वासी, देव मोगाळ, देव काकूळदार, देव तुज्या आदारा पावतलो, देव तुज्या संगत आसतलो. त्याच सोम्यान तुज्या खातीर ताणें आपलो प्राण त्या कुर्साचेर दिला. आनी म्हणलें की बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात तें नेणा. हांगा म्हणटा वर्स 34 वर्स 8 एझेकिएल म्हणटा की आमकां जशें एक गवळी आपल्या हिंडाच्या बकरे, आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता, तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. कित्याक हांव बरो गवळी. आज तुजे विरुद्ध कोणी झुजोंदी आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17 म्हणटा की तुज्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां ती सुफळ जावची ना. खंयचीच हत्यारां तुज्या विरुद्ध वापरून केलेली ती सुफळ जावची ना. म्हज्या मोगाचें न्हू आज तूं त्या एवक्रिस्तांत त्या जिसांत एक जावन रावताय, मिसाच्या बलिदानांत एक जावन रावताय, त्या सोम्यात तुजो भावार्थ वाडयताय. खंयची सकत कोणेय तुजेर वापरूंक चिंतल्यार ती तुजेर सुफळ जावची ना. कित्याक जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 म्हणटा की हांव जैत दितलो, देव तुज्या मोदे आसा, तुज्या सांगात आसा. आज पळय म्हज्या मोगाचें न्हू परतून जेजू म्हणटा की जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11, जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 हे सकाळीच्या वेळार आमकां म्हणटा की हांव बरो गवळी, बरो गवळी बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. बरो गवळी बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. म्हज्या मोगाचें न्हू जिवीत दिवच्या जेजू सांगता एक जावन रावया. जिवीताच्या सागरा सांगता एक जावन रावया. जिवीत लाभोवच्या त्या सडवंदार एक जावन रावया. आज म्हज्या मोगाचें न्हू एक वर त्या सोम्या सांगता खर्च करूंक आमकां वेळ आसा की जावं फुरो हर एक सकाळी देवाचे उतार आयकूंक आमचेर वेळ आसा की जिवीत दिवचे उतार तुजे जिबे दवरून तुजेर वेळ आसा की आज आमच्या भुरग्यांक सगळें आमी दिला.
जेजूक दिला गी आमच्या भुरग्याक एग्जामीचेर वास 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 रात शीक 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 म्हणटा एक दीस म्हणी पुता एक पॅसेज देवाचे उतार शीक म्हण आमी केदाळ म्हणी सांगला गी एकडी बरी चिंतून पळय आमच्या मोगाचेर आज देवाची उतराक आमच्या कुटुंबांत जावं फुरो आमच्या जिवितांत जावं फुरो ह्या पवित्र बायबलाक आमच्या जिवितांत आमच्या घराब्यांत पयलो जागो आमी दिला गी आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत पुता सगळें तूं शिकून आसाय बरो रँक घेवन आसाय पुता एक दीस ल्हानशें पॅसेज एक दिसा एक 10 मिनटां देवाचे उतार वाच म्हणून केदाळ म्हण आमच्या भुरग्यांक सांगला गी जिवीत दिवच्या उतराक आमी विसरल्या गी आज हांगाच म्हणटा गे जेजू म्हणटा गे जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 हांव बरो गवळी बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिता तर जेजून आपलो जीव सगळ्या मनशा कुळा खातीर समर्पण दिलो म्हज्या मोगाचेर आज आमी बंदकणीन आसूं नजो बंदपासान आसूं नजो कश्टान आसूं नजो आज असमाधान आसूं नजो हर एक दीस आमचे दोळ्यांतले दुखां गळूचे तशें आसूं नजो आमी खुशालकायेन आसूंक जाय आमी बरें जिवीत जिवंक जाय आमी सासणी जिवीत जियाचे आज सर्गीची दायची तर आमी जायचे म्हणून ही बापाची मांडवळ जावन आसली त्या खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो म्हज्या मोगाचेर एक कडीभर आमी नियाळया आमी कितें करता आसां संवसाराच्या सगळ्या राटावळ्यान बुडोवन आसां कश्ट आयल्या वेळा मात्र जेजू जेजू म्हण थंय धांवते आसां जाल्यार त्या ताळापुणी तूं त्या जेजू सांगता आसाय की हे बरें जिवीत जेते आसाय की बरें कर कित्याक तुजो देव हर एक दिसा तुज्या जिवितान बरें करते आसा साम 119 वर्स 68 म्हणटा की तो बरो आनी बरें ते तो हर एक दिसा तुज्या जिवितान करता बऱ्या देवा सांगाता रावा आयच्या दिसा ह्या सोमाराच्या दिसा एक घडी आमी बशें सुवातेर आनी माग्या उलय त्या सुम्या लागीं तुजो संबंध बिल्ड कर त्या सुम्या सांगाता सगळे तुजी खत हुस्को तो पयस करतलो एक पुटी उलोवंक शीक म्हज्या मोगाचेर आज देवाचे तर वास नियाळ आनी उलय त्या सुम्या लागीं तुजो संबंध येवकर दिसता तें घट कर हर सकाळी मिसचे पर्यंत एक सा पळय तुज्या मोतीक शांती समाधान लाभतली तूं जेजू तुवें उलोवंक सुरू करतलो सगळें तुजें उण्यापण तुका सोडून वयतलें एक घडीभर आमचे दोळे धांपया माग्या एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आनी माग्या हे गायनांत भितर सरता आसतना गायन सांगत म्हणटा आसतना आमची काळजां मनां आमच्या त्या सुम्याक दिवया आनी त्या सुम्याची दैवीक सकत आमी अनुभव करया वायट तातून तुमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी हे गायनाद्वारे त्या सुम्या स्तुती करता आसतना हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आसतना नाका म्हाका काय हे जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आसतना नाका म्हाका काय आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून हांव सगळोच थकलो हांव ताणेलो
हांव भुकेलो मुगान तुज्या हातांत दोशी जालो हांव तानेलो हांव भुकेलो मुगान तुज्या हातांत दोशी जालो ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लविना. हांव एक टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां. हांव म्हजें सेकंड PUC जाल्या मागीर मुखेल शिकप डिग्री करूंक कॉलेजीचें सीट सोदून आसली. तेन्ना म्हाका हासनांत एक कॉलेजीन सीट मेळ्ळी, पूण रावूंक हॉस्टेल खंय मेळूंक ना. मागीर एकल्यांनी मुळेगी ते कॉलेजीक लगींच एक मायनॉरिटी हॉस्टेल आसा म्हूण सांगली. आमी थंय वेतना तांणी सांगलें की आतां ऍप्लिकेशन घालचे वायदो मुगदलो आनी आमी कांय करूंक जायना म्हणालीं. आमी तांचे कडेन एक सीट कशें मुणीक दिया म्हणून रिक्वेस्ट केलें. तेन्ना तांणी तांच्या मेन ऑफिसाचे नंबर दिले आनी मुळे की तांकां फोन करा, तांणी जायत खाण घेया म्हळ्यार आमी खाण घेता म्हूण सांगली. आमी तांकां कितले फोन केल्यारय तांणी रिसीव करूंक ना. मागीर आमकां टेन्शन जालें. काल करचें म्हूण कळोवना. आमच्या घरा ब्रदर प्रकाशाचे मागणे दिसाक 3 फावटी आयकता हांव. तशें आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें ते आमी सदांच रिपीट करन आसले हांव. एक हप्त्यान आजाप म्हणले पुरी हॉस्टेलांतल्यान फोन आयले आनी तांणी मुळे की फाल्यां येवन ऍप्लिकेशन घाला म्हूण आमी ऍप्लिकेशन घालें आनी म्हाका ते सीट मेळ्ळी. आतां हांव थंय रावून म्हजें शिकप बरे तरेन मुंदरसून उरतयतां. इतले व्हड आजाप केल्या धन्यदेवाक अर्घ दितां. साक्ष दिवंक गळाय केल्या देवा लागीं बोगसणे मागतां. आमचे खातीर मागून आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हज्या 5 वर्सां भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. डिसेंबराच्या 6 तारखेर म्हजो भुरगो मध्यान राती 12 वरांक जोरान रडोंक लागलो. काल म्हणून पळयत आसतना ताच्या सगळ्या आंग तांबडें जावन सगळ्या आंगार कथा दिश्टी पडूंक लागली आनी जोरान कोंकली काडटलो, पोट दुख म्हणटालो. ताच्यान सोसूंक जायनातलें. ताक्षण मागणेचें तेल आनी अदम्या ताच्या आंगार शेणावन किर्तन 46:1 किर्तन 130 ताच्या माथ्याक हात दवरून कंटिन्यू म्हळें. 5 मिनटांनी ताका न्हीद आयली आनी सकाळीं बऱ्या रितीन तो उठलो आनी राती दिश्टी पडली कथा आनी सगळी पिडा नपयस जाली. त्या देखून जेजूक काळजां तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. 5 पासून आमी सांगात उसारया. हांगाचे 2 टेस्टिमोनी परत आमी आयकुया. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26 तो तुमकां आदार दिता. पवित्र आत्मो आमकां जण एकल्यांक आदार दिता. सांगाता म्हणया तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचे ते आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना ते आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. आतां पळय, पवित्र आत्मो आमकां चलयता. पवित्र आत्मो आमकां चलयता. ह्या वेळार सांगाता म्हणया साताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण साताक व्हरून पाठयतलो. तो आपल्या सक्तीचे कांयच उलोवचो ना. आपणे आयकल्लेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो. आतां जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26.
तो तुमकां शिकयता, पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता कितें करचें, त्या दाळा खंय उबें रावचें, कशें उलयचें म्हणून पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता. आतां म्हणया, पण म्हजे नांवे बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासा हाडटलो. रेव्हेलेशन चॅप्टर 2:7. तो तुमचे कडेन उलयता, पवित्र आत्मा तुमचे कडेन उलयता. सांगाता म्हणया, पवित्र आत्मा पवित्र सभेक सांगता, ते आयकोंक मन आसा तो आयकोंक. जैते वंश जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसल्या जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितालो. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2:10. पण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगड्याप्यो केल्या, कित्याक पवित्र आत्मा सर्व वस्तूची देवाच्या गूण संगतेची लेगून सोदना करता. हांव म्हजी एक साक्ष दिवंक आशेता. ऑक्टोबर म्हयन्यांत म्हाका कठीण ताळो दूख स्टार्ट जालो. म्हाका कान खावंक आनी उदक पिवंक मस्त कश्ट भोगतालें. डॉक्टरा लागीं दाखयत आसतना ताणें ताल्या भितर इन्फेक्शन जालां म्हणून ताणें वखद दिलें, जाल्यार ही दूख उणी जावना. ते जाल्यार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव रिपीट करनासली. ताच्या उपरांत दुसऱ्या डॉक्टरा लागीं वचून दाखयलें. ताणें ताळ्या भितर कापां ब्लॉक जावन इन्फेक्शन जालां म्हणून टॅबलेटां दिलीं. त्या दीस सकाळीं मागणेच्या वेळार प्रकाश बुदारान म्हणलें, जोशुआ 1:9 रिपीट करा म्हणून. हांव तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनत आसलें. आतां म्हजो ताळो दूख संपूर्ण रितीन जेजून गूण केला. त्या देखून जेजू काळजां तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी 2 साक्ष दिवंक आशेतां. पयली साक्ष म्हज्या भावाच्या बायलेची. म्हजो भाव ग्रीस गांवांत वावर करन आसा. थंयसर ताच्या बायलेक आपूण व्हरूंक 2 वर्सां सावन ट्राय करीत आसलो. विजा जावंकच ना. एक दीस ब्रदर प्रकाशाचे डिवायन मर्सी ग्रुपाचे मागणी आयकतना आमी पिटिशन बरोवन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदां 3 वरांच्या मागण्या रिपीट करून मागतलें. 2 वर्सांनी जायनातलें. मागल्या 21 दिसांनी विजा फावो जाली. आतां तें ग्रीसांत वावर करून आपल्या घोवा सांगाता आसा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष. एका शेजारी भावाक किडनी स्टोन ऑपरेशन जाल्लें. उपरांत ताका पांयांत सूज आनी वोंक सुरू जाली. कितें वखद घेतल्यार रावनातलें आनी ताका दोळ्यांचें ऑपरेशनय जाल्लें. जाल्यार दोळे उक्ते जायनातले आनी दिश्ट सोमानातली. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी देवाचें उतार दिलें. तें देवाचें उतार हांवें त्या भावाक वाचूंक दिलें आनी हांवें सदांच 3 वेळा मागण्यार रिपीट करून तांचे खातीर मागलें. आतां तो कंप्लीट बरो आसा. अशेंच देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या हर एक उपकाराक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. ही साक्ष दिवंक गाळाय जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. थँक्यू. सगळे आमचे दोळे धांप्या आनी मागया. आज खंयची कितें गरजो आसा, खंय आज जावं फुरो तूं रिपोर्टाक वेते आसाय, जावं फुरो बरें काम सुद्दां वेते आसाय, जावं फुरो आज ऑपरेशन आसा तुजें, किमो आसा, खंयचे कश्ट आसा, दूख आसा, इवन रीणकार रीण दिवंक आसा, तुजो लॉन जावना जावं फुरो, तुजें घर अर्द्याक रावलां जावं फुरो, विंगड समस्येन तूं कश्टोन आसाय, हे सकाळीच्या वेळा त्या सुमेच्या हातांत समर्पीत कर. बरी भलायके खातीर मागया. तूं येता वेता आसतना तो जेजू तुका राखूं दी आनी सांबाळूं दी. आज तो म्हणटा की आपुरबायन हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. आज ताणें ताजो जीव आमच्या खातीर दिला. एक पण आमची जिवी ते जेजूच्या हातांत समर्पीत कर. आज हे मागया. मोगाळा बापा, जेजूच्या नांवान आज आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. सगळ्या वायट तावन अंतकाराच्या काळोखाच्या सक्तेतावन
वायट संकल्प आमकां सुटका आनी चडवण लाभ बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर बेस्तांव आनी बरो म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी. एक देवाचे उतार तुमच्या जिबेर दवरा. आज थोडो वेळ सुमे सांगता कस करा. आज सुरवात करया मिस्टरच्या बलिदानात एक जावं. मेचो म्हयनो जावन आसा 1 तारीख जावन आसा. आज प्रत्येक तरी ओ म्हयनो मोरये मायेक समर्पित कंदिला घरांत तेल्स आमोरी मागणे खाणा नासतना करया. हो एक म्हयनो येवकरिस्ता थंय आमी बळवंत रितीन खर्च करया. एक म्हयन्यांत म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या मागण्याचो म्हयनो जावन आसा त्या खातीर येवकरिस्ता थंय खर्च करया. दीस मोरी माय आमकां आदार दिताली. ह्या ब्रेस्तारा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा. 2 तावन 6 वरां विनवणे खातीर आराधन कावन्सिलिंगाक हांव मेळटालो. तशेंच 6:30 तावन 7 मीस 7 तावन 9:15 वरां पर्यंत शिकोवन आराधन तरणाट्याचेर भुरग्यांचेर ह्या जाग तकला हात दवरून तेलवणीचे मागणे करतले आनी सगळ्या पिडेस्तां खातीर विशेष मागणे आसतले. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हयन्याचो पयलो शुक्रार अंधेरी मरोल सेंट जॉन द इव्हांजलिस्ट चर्च सकाळी 10 तावन 3 वरां पर्यंत त्या सुवातेर विशेष आराधन मिसेचे बलिदान अर्घ वाकाणी शिकोवन आसतले. फास्टिंग प्रायर कोणाक वेळ आसा येया. एक दीस म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सुमया सांगता आमी खर्च करया. प्रत्येक तरान हो मेचो म्हयनो मागण्यांत आनी चड आमी खर्च करया. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव तेरेसा वामंजूर थान उलयतां. हांव म्हज्या मम्मीची साक्स दिवंक आशेतां. ऑक्टोबर म्हयन्यांत म्हज्या मम्मीक स्ट्रोक जाले आनी तिजी रायट सायड चलना जाली. तिका मल्टिपल मेडिसिन्स आसल्यान तिका वखद वर्क जावनचे कश्ट आसा म्हणून दाक्तरांनी सांगलें. ह्या वेळार आमी डिवायन मर्सी टिमांत हांव देवाचे उतार घेतले. आमच्या सगळ्या कुटुंबाच्या सांध्यांनी देवाचे उतार रिपीट करूंक सुरू केले. आतां 2 म्हयने उपरांत मम्मी संपूर्ण रितीन बरी जाल्या. ती चलता. ह्या येदे व्हडा उपकारा खातीर आमी देवाक अर्गां दिता. तशेंच 1 वर्सा आदीं स्ट्रोकाच्या समस्येतून म्हज्या पप्पाकी अशंत जाल्ले. त्या वेळारय आमी डिवायन मर्सी ग्रुपांत हांव देवाचे उतार घेवन आमी मागले. आतां पप्पाय बरो आसा. देवान आमच्या कुटुंबाचेर भलायकेचे आशिर्वादा ओतल्या खातीर आमी देवाक ऋणी जावन आसा. तशेंच आमच्या कश्टाच्या वेळार आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांध्यांनी आमकां बरें सहकार दिला. तांचेरय देवाचे आशिर्वादा मागता. आमकां वेळार देवाचे उतार दिवन आमकां धैर्य दिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाकी आमी आभारी जावन आसा. देव बरें करूं दी. प्रेज द लॉर्ड. हांव मेंगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमेंट दिवंक आशेतां. म्हज्या भावाक डायलिसीस आसलें आनी तो सिरियस कंडिशनार आसलो. त्या टायमार हांवें पेटिशन धाडलें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी ताका बरें आमरणाची कृपा फावो जाली. देवाक जावं अर्गां. उपरांत आमच्या घरांत ताप सगळ्यांकी हर एकल्याकी आनी मागीर पेटिशन धाडलें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. सगळ्यांचो ताप बरो जावन सगळीं हुशार जालीं. उपरांत म्हज्या पुताचें काजार आसलें. हांव मागणूंत आसलें 3 वरार. पावस आसलो, लॉकडावन आसलें. हे सगळे आडखळी पयस जावन काजार बऱ्या भशेन जालें. देवाक जावं अर्गां. मागीर म्हज्या तळ्यान तान आनी नाकान तान रगत येतालें. कुंकली कान पुरो जालें 1 म्हयनोभर. मागीर हांवें पेटिशन धाडलें. संपूर्ण गूण जाली. देखून जावं देवाक अर्गां. सबार उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात. जावं देवाक अर्गां. हे वर्ड ऑफ गॉड आनी बायबलाची वळख करून दिल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक सदांच हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. थँक्यू जेजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गां जेजू आनी हांव गोंयांसून उलयतां. पयले सुवातेर देवाक अर्गां दिता म्हज्या केल्ल्या सर बरेपणाक आनी जायते उपकार आनी आदार म्हाका मागले फावो केल्ल्या पासत आनी जायते आदार देवान म्हाका दिला. त्या देण्या खातीर बापाक मागीर अर्गां दिता. आनी तशें म्हगे नोंडेक ऑपरेशन आसलें. ह्या काकुटीन 3 वरांचेर सकाळींच्या मागण्यान तेज्या पासत मागतालें. 4 म्हयने तशें तें वचून येतालें बांबोळे हॉस्पिटलान.
येताले वयताले आजयो हाल्यो करून तशें आमी देवा कडेन मागताले. देवा जाय तशें जातो म्हूण कित्याक तेगे तें ऑपरेशन व्हडलें हार्टाचें आनी एक दीस तेगे आतां गेले त्या म्हयन्यान जालें ऑपरेशन आनी तें बरें जावन घरा येयलां. देवाक आर्गां तें देवान ताका बरें करून तें ऑपरेशन जाल्लें कित्याक दोतोरान तेजी गॅरंटी हें दिल्ली आनी ताका आयसियून दवरिल्लें 2 दीस पसून उरतो म्हूण सांगिल्लें. म्हणल्यार देवान जेजून एक मिलाग्र कशी 24 वरांनूच तें दोळे उक्ते केले तेणें. देवाक आर्गां दिता. देवान केल्ल्या ताका व्हड उपकारांक जेजून ताका बरी पेकोवणी आनी हें फावो केल्ल्या पासत आनी सर देण्या खातीर बापाक मायेक आर्गां दिता. आनी तशें ब्रादर प्रकाश आनी तेज्या तिमाक देवान तांकां भरपूर आशिर्वादान भरूं म्हूण सदांच आमचें मागणें तुमकांय सगल्यांक फावो जावंक म्हूण मागता. आर्गां जेजू आर्गां जेजू दिनवास जेजू आमेन. हांव मंगळूर तावन म्हाका साबार तेंपा तावन स्किनाचें प्रॉब्लम आसलें आनी हांवें मस्तो वखदय केल्लें पूण वखद करतना तें समज जातालें उपरांत थोड्या काळा उपरांत तशेंच रिपीट जातालें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें वर्ड ऑफ गॉड सुद्दां आनी रिपीट करनासलीं आनी हाचें मम्हाका मस्त बरेंपण मेळ्ळें आनी आतां स्किनाचें प्रॉब्लम कंप्लीट जावन गूण जालां. तशेंच आमच्या फॅमिली मेंबराच्याक एकल्याक गरजागेचे प्रॉब्लम आसले त्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं पिटिशनां घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तांचें आतां प्रॉब्लम सक्कड सॉल्व जालां आनी तीं बऱ्यान आसात. त्या खातीर हांव दुनिया देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आमचे खातीर मागिल्ल्याक हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मुखल्या मिसावाक हांव तांकां बरें मागतां. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस.